हे आतां पळयतात तुमी जें काम चालू आसा, जें फोर लेन आसा सावड्ड्या ते शेळवन वयता त्या रोडार, थंय फोर लेन ते सायडीन एक काम चालू आसा. ती एरिया आसा ती मोस्टली एग्रीकल्चर लँड ती. आनी फाटले दिसांक कुडचड्यार खंय तरी अशेंच आवाज जाता हे बद्दल की खंय लँड फिलींग, मागीर लँड फिलिंगाचो तशेंच खंय तरी इल्लिगल एक्टिविटीज म्हणटा लोक. आनी तशें सोशल मिडियाचे हे बद्दल खुबशे काम क्रिटिसायज जाला, कितें मुन्सिपालिटीक क्रिटिसायज करतात हे बद्दल. तशेंच आतां आमी पळयतात हांगा खंय तरी जेसीपी लावन काम चालू आसा, कितें तें एग्जॅक्टली खबर ना. ह्या बद्दल आमी सीओ आसा आमगेलो कुडचडें काकुरा मुन्सिपल कावन्सिलाचो मुन्सिपालिटीचो, तेजे बद्दल ताका विचारलें एग्जॅक्टली कितें तें. आमी तेंचे कडल्यान जाणून घेवया ही गोश्ट कितें चल्लो, कितें चालू आसा तें. तशेंच आमकां सविस्तर हेच्या बद्दल सांगू शकता, कित्याक लोकांक वयता खंय क्वेशन जाता हांगा चल्लां कितें, कितें काम चालू आसता म्हणटरीर लोकांक दिसता, लोक विचार करता तेजेर. कित्याक मोस्टली एग्रीकल्चर लँड जी पळयता आनी पावसाक हांगा मोस्टली उदक भरता. हांव ह्यो थोड्यो गजाल्यो कुडचड्या काकोडा मुन्सिपालिटीच्या लोकां नजरे हाडूंक सोदता. कित्याक मुन्सिपालिटी बरें करता आनी वायटूय करता, पूण वायट आसा थंय आमी 2 वर्सां जालें हांव आतां जस्टीस मागता, पूण आमकां जस्टीस मेळना. तेजेर हें आतां पळय चल्ल्या, हें हांगा हें सगळें फोंडकुलां मारून हें करून दवरलां, पूण हेजेर नियंत्रण कोणालें ना. हेजेर डेप्युटी कलेक्टरान लक्ष दिवचें, डेप्युटी कलेक्टरान लक्ष दिवन हें कितें घडलें तेचेर इन्क्वायरी करची. म्हाका इतलें सांगपाक आनी हेय लोकांक पब्लिकाक कळपाक जाय बाबा कोण खंय कितें करता. सामान्य मनशाक एक गाडो घातल्यार मुन्सिपालिटी उखलून व्हरता आनी हेजेर ते एक्शन जायना. कुडचडे बाजारांत कोर्टाक केसी आसतना हेका ऑक्युपन्सी दिल्या व्हडले व्हडले बिल्डिंगेक, त्यो कोणा हेजेर दिल्यो? म्हणल्यार तुमी गरिबांक चिड्डूंक सोदता आनी व्हडल्या लोकांक वयर काडूंक सोदता. म्हणून म्हाका सांगपा इतलें आसा, खंयची ऑथॉरिटी हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करता, हे कुडचड्यार जें कितें चल्लां पळय तेजेर एक तुगेली इन्क्वायरी फाटली दिसा सुद्दां माती घालताले फिलींग केल्या, अश्यो खूब गजाली येयल्ल्यो, तेजेर सुद्दां कांय कारवाय केली ना. सो ह्या दिसांक खुबशे इशू मेन म्हणल्यार सोशल मिडियाचेर जे परपरत हें जाता तें म्हणल्यार कितें लँड फिलींग करता म्हूण, आनी हेजेर खंय तरी परपरत आवाज जाता. नाजाल्यार परत एक हांगा संतोष माते देवळा कडेन एक तसो फिलींग जालो, तशें आतां थंय खंय रोड कसो जो कितें तरी काम चालू आसा, आतां सुद्दां चालू आसा. एग्जॅक्टली कितें आसा आतां तुमी चीफ ऑफिसर म्हणटरीर मुन्सिपालिटी अंडर येता म्हणटरीर आमी एक तेजे बद्दल तुमकां विचारूंक सोदता एग्जॅक्टली कितें चल्लां. See what, see, we need to understand, आमकां एक गोश्ट समजूची पडटली, वेगळे वेगळे ऑथॉरिटीचे वेगळे वेगळे पावर्स आसात. We have deputy collector, we have town and country plan आनी deputy town planner, and as a chief officer we are municipality. This issue was also brought to my, कोणी तरी म्हाका फोन केल्लो तेजे नंतर एक return regarding hill cutting, digging, land filling, मागीर कोण तरी रोड करता थंयच्यान कटींग करून. All these subjects matter of deputy collector. Even म्हाका जें रिप्रेझेंटेशन आयिल्लें कोणाक तरी, I have forwarded to deputy collector. Same way जेन्ना हिल कटींग जाता, we have special flying squad. Collector South Goa तशेंच डेप्युटी कलेक्टरांचो तांचो एक सावथ गोवा स्पेशल फ्लायिंग स्क्वॉड आसा, हिल कटींग जाता. सो टीसीपी एक्टा अंडर तांचेर एक्शन घेतली वता. सो रिगार्डींग लँड फिलिंग आनी जे हिल कटींग आसा किंवा आनी खंय तरी कटींग जावन लो लायिंग एरियाज फिलींग केले वता, हाजेर पुराय पावर्स आमचे डेप्युटी कलेक्टराचे आसा. So Quepem, since it is a Quepem deputy collector, I had even requested them to follow up this matter with them. I have forwarded from my side to the deputy collector to take necessary action in the matter. If any illegal construction thereafter comes there, municipality has already inspected the area and action will be taken if anybody is trying to do any construction on that site without our permission. That I can assure you. The construction would not be allowed. Now, hill cutting, again I said, is a subject matter of deputy collector. We have already forwarded to them. आनी एग्रीकल्चर लँडाचेर जर कितें चालू Exactly. Any kind of ill, ताका आमी म्हणटात illegal conversion. You must be aware that section 32 is of a conversion. Illegal conversion, section 33 of LRC, Land Revenue Code under हाजी पुराय थंय बरयल्लें आसा की जर कोणी agriculture land from the other than the agriculture purpose जर दुसरे पर्पजा खातीर वापरता जाल्यार deputy collector has all the powers to stop it and initiate proceeding under illegal conversion of the land. Okay, thank you. आनी